किती डिस्कस जालें आनी तुमी एज अ बीजेपी तुमी झडपी बी जाल्ले आसा बीजेपींतल्यान सो तुमचो कितें स्टँड आसता? सांगपाक खऱ्यांनीच बरें दिसता की आयज आमी हांगसर पॉलिटिकल रिजर्वेशन सरकारान आमकां दिवचें ह्या विशया खातीर आयज हांगसर मिटींग आपयल्ली आनीक मिटिंगेक बरे पैकी सादारणशे 200-250 लोक हांगसर ह्या मिटिंगेक उपस्थित आसले. एक हांव मुद्दम सांगपाक सोदता की ही मिटींग जी आसा ही बरे पैकी सक्सेसफूल जाल्ली कडेन आसा. कारण हांगसर जितलेय लोक आयिल्ले त्या सगळ्या लोकांनी एकूच सूर आसलो की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकां मेळोवपा खातीर ही आयची जी बैठक जी आसा ही आमी स्पेशली घेतलेली. आनी एक आमकां अजुनूय सरकाराचेर विश्वास आसा की सरकार हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे आमकां एसटीक दितले. कारण 2003 दिल्ले स्टेटस दिल्लो आनी तो स्टेटस दिले नंतर आयज हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमकां मेळटलें हेची पूर्ण गॅरंटी आमकां आसा. इफ जरी तर सगळ्यांनी म्हणजे हांगसर जमलेल्या सगळ्या लिडरांनी आमी ठरयल्ले कडेन आसा की पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाव पर्यंत हो लढो जो आसा हो आमी कंटिन्यू तसोच दवरप आनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन सरकारान आमकां दिवप हें सरकाराकय दिसता. म्हाकाय खबर आसा की सरकारान आमकां दितली. आतां पळयलें की जे बाकीचे जे समाज आसा तेणी पत्रकार परिशद घेतली की डिलिमिटेशन करून खंय तरी हें रिजर्वेशन करचें म्हणून. सो तुमची कितें मत आसा? मुद्दाम सांगपाक सोदता बरें दिसना काही जे पत्रकार परिशद घेतली काहींनी पत्रक दिलें. जे लोक मडगांव सारक्या शहरां भितर रावता आनीक बऱ्या पोजिशनाचेर गव्हर्मेंट पोजिशनाचेर ते आसता गव्हर्मेंट सर्वंट आसता तांची बायलोय गव्हर्मेंट सर्वंट आसता ते बरे बंगल्यांनी रावता अशे लोक हांगसर म्हणजे आमच्या सांग्या सारक्या मतदारसंघात रिजर्वेशन दिवची न्हू अशी मागणी करता. खऱ्यांनीच वायट दिसता. ताणें हांव मुद्दाम तांकां सांगपाक सोदता की ताणें ह्या सांगे मतदारसंघातल्या एसटी लोकांच्या गांवांनी वचून पळोवचें तुमची राहणीमान कसो आनी आमचो राहणीमान कसो. आमकां खऱ्यांनीच एसटीची म्हणजे रिजर्वेशनाची गरज आसा वा ना हें तुमी मुद्दाम पळोवचें ना की म्हणजे तुमी बऱ्या पोजिशनाचेर आसा बरे पैकी तुमगेले सगळे भरलेले कडेन आसा अशें म्हणून आमकां म्हणजे विरोध करपाचो प्रयत्न करतली. आमी केन्नाच कोणाक विरोध करूं ना कोणाक कांय दिनाका. आमी केन्नाच सांगूं ना की आमकां दिवचें हें खूब म्हणजे पयलीं साकून आमची मागणी आसा. आतांय तीच मागणी आसा की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवचें. आतां खंय तरी तुमी एक पार्टीचे एक मेंबर आसा फाल्यां समज एक एसटी रिजर्वेशन जायना जाल्यार तुमी ते पार्टी वटेच्यान रावतले काय समाजा वटेच्यान रावतले? आमी आयज हांगसर सगळ्यांनी ठरयल्ले कडेन आसा की पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें आमकां दिवचें. आमी ना जाल्यार सगळ्यांनी हांगसर ठरयल्ले कडेन आसा की एज अ समाज म्हणून जे एसटी म्हणून आमी सगळ्यांनी एक कडेन रावचें आनी आमचो जो कोण आमकां उमेदवार दिता त्या उमेदवाराक आमी निवडून हाडचो हें आमी सगळ्यांनी ठरयल्लें.